नमस्कार, गोवा मिटेत अविनाश जोशीचो येवकार खबरो विस्तारान। काल राती सावन गोंयांत पावसान नेट धरला। रस्ते तुंबले, झाडां कोसळ्ळीं, लायटीचे खांबे कोसळून लायट राती सावन गुल्ल। स्मार्ट सिटी तर बुडटा बुडटा सालवात। कोणाच्या घरांनी उदक घुसलें, कोणाच्या हॉटेलांनी। मांडवी पूल आनी जुवारी पुलार उदक तुंबून ट्राफिक जाम। फोंड्या आगापूर 200 वर्सां आदलो व्हड कोसळ्ळो। रस्तो ब्लॉक, गोंयचो आतां मेरेनचो पावस। नहीं, आप स्मार्ट सिटी का काम कर रहे हैं। हम ये साइड नहीं कर रहे, हम देखते इसका काम वो नहीं हुआ, इसके लिए पानी रुकाइए। इधर का ये अभी जो रुका था पानी वो नहीं, उधर की जगह तो ये काम आदमी देखिए पूरा क्लियर किया। तो आपने स्मार्ट सिटी का काम नहीं हुआ, इसके लिए ये पानी ये हो रहा है। नहीं, हमको मालूम है, हम बैक साइड कर रहे हैं, ये साइड काम कर रहे हैं। उस साइड फ्लडिंग नहीं हुआ है? नहीं है, आप चेक करिए। तो होगा नहीं, मतलब अच्छी तरह से हुआ है। नहीं, आप चेक करो ना, सीमेंट रोड किया था, मालबाउंड रोड से लीजिए आपको काकलो माल टू सर इधर का अपना इंटरनेशनल होटल टू लीजिए स्थिति है, और मिरामार सर्कल वगैरह पूरा। तो इधर काम नहीं हुआ, इसके लिए पानी आया। मालूम है सर, उधर का हम उसका बारे में इतना आइडिया नहीं, हम लोग ऊपर फिक्स वगैरह किया था। हाँ, तो रामाणी म्हणून त्यांचा आता जो कन्सल्टंट जो कोरोनानी पैसे घेता कन्सल्टंट म्हणून, ताका मिटिंगेक हांवें आनी सुरेन बाबान एकूच क्वेश्चन केल्लो, आज तुमी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट करता, जवळ जवळ 1200 कोटी तुमी मुट्टा, पणजेन 18 जून रोड जो बुडटा मेन हो फ्लडिंग पॉयंट, हेजेर तुमी कितें सोल्युशन काडला? तो म्हणलो ना, हेजेर सोल्युशन आसा। हांवें म्हणलें हेजेर सोल्युशन कितें? तो व्हडलें दाखोवंक लागलो की हांगासर म्हणलो भायर नेटाक लोकांक भायर वचपाक टेबलां घालूंक मेळटली, लोकांनी वॉकिंग स्ट्रीट करपाचें, हें करपाचें तें करपाचें। आमी ताका तें सांगलें, बाबा हें सगळें बरें आसा, इतको कोटी सेंट्रलान इतके पयशे दिल्या, ते पयशे तुमी जर फ्लडींग जर तुमी हेका सोल्युशन काडना, हेजो उपयोग कितें? आनी तशें जालें, हांकां खरें आज उदकान हाडून हांगा उबें करूंक जाय आसलें। कोण येता रस्त्यार? एक ऑफिसर तुमी पळयला, फक्त एक संजीव प्रोड्युसर हांवें म्हटलें आसा, हांव रस्त्यार पळयला, ताका अपॉयंट केल्या बरोबर, आनी ताणें थोडें काम करून घेतलें। ताका पयलीं जर हाडलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशीं कामां बरीं जावपाची। तुमी कांय करना आसतना तुमी हें करता, मजा मारता। कॉन्ट्रॅक्टराचें कितें जालां, कॉन्ट्रॅक्टर रावले अशें बॅनर हात धरून, ऑफिसर रावले अशें मान सकयल घालून। ही परिस्थिती आमी फर्स्ट टायम पळयता। ऑफिसर कॉन्ट्रॅक्टराक भिता, कित्याक भिता तें तुमी सोदून काडा, कित्याक भिता ते ऑफिसर कॉन्ट्रॅक्टराक। आमी सांगूंक शकता हांवें सब स्टँडर्ड काम म्हणून, हेंचेर इन्क्वायरी जावपाची काय नाका, हेंचेर इन्क्वायरी जावंक जाय। पण सरकाराकडे ह्या डबल इंजीन सरकाराकडे ती टेक्नॉलॉजी आणि ते पैसे ना हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे। आणि हांवें जेन्ना स्मार्ट सिटीचें काम चालू जाल्लें तेन्नाच हांवें अनाउन्समेंट केल्लें की ह्या वेळार फक्त उदकाचोच पूर न्ही, पूण सुवेजीचो पूर सुद्दां येवपाचो आसा। ही आमची राज्याची राजधानी, ही आमच्या राज्याची म्हळ्यार शान, ही शान पणजे। रिस्पॉन्सिबिलिटी हॅज टू बी टेकन बाय द गव्हर्मेंट न्ही। डबल ट्रॅकिंग जातकूच मुंबय 7.5 वरांनी 5 वरांत पावतले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला। वंदे भारत ट्रेनीच्या फ्लॅग ऑफ सुवाळ्याक तो मडगांवां उलयलो। कांय म्हयन्यां भितर सगळ्या राज्यांतल्या एअरपोर्टाचेर मोपा सावन डायरेक्ट फ्लायट आसतल्यो। मोपा विमानतळा वयल्यान जाता तितले बेगीन खंय आंतरराष्ट्रीय फ्लायटी सुरू जावंक जाय। जाल्यार दोनूय एअरपोर्ट खूब मोठ्या प्रमाणात चलता। वयल्यान आत्ता हांव आनी टुरिजम मिनिस्टर उलयताले की आमकां इंटरनॅशनल कनेक्टिविटी फ्रॉम मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट ही जाता तितके बेगीन सुरू जावपाक जाय। आज पर्यंत आमी 20 स्टेटींनी कनेक्टिविटी दिवपाक शकले। दाबोळी वयल्यान ज्या 20 राज्यांनी आमची कनेक्टिविटी नाशिल्ली, त्या 20 शहरांनी आमकां डायरेक्ट वयतले जाल्यार गोंयच्यान फ्लायट नाशिल्ली। मोपा सुरू जाल्या उपरांत त्या 20 राज्यांत डायरेक्ट वचपाक आमकां फ्लायट सुरू जाली। म्हाका दिसता आनी थोड्या दिसांनी एकूय देशांतले शहर आनी एकूय देशांतलो एअरपोर्ट उरचो ना, जेणे करून डायरेक्ट कनेक्टिविटी फ्रॉम गोवा टू दॅट एअरपोर्ट हे 100% कनेक्टेड आसतलो। दिस इज अ सेमी एक्सप्रेस वंदे भारत ट्रेन। हांव परत एकदा सांगता तुमकां, आत्ता म्हटलां की 8 वरां लागतली। दिस इज अ सेमी एक्सप्रेस। आनीक सुद्दां म्हणजे कनेक्टिविटी सुदारल्या उपरांत, डबल ट्रॅकिंग जाल्या उपरांत ही ट्रेन 5 वरांनी मुंबय पावपाक शकतली।
मध्यान्न आहार पुरवणेक 5 बिडरांनी टेंडर प्रक्रियेत वांटो घेतला. शिक्षण संचालक सांगता ते प्रमाण एका सप्तका भितर बिडर फायनल करपाची प्रक्रिया पुराय जातली. 5 बिडर गोंया भायले. गोंयचो एकूच बिडर मात तांणी टॅक्निकल बीड ओपनिंगान वांटो घेवंक ना. फायनल बिडर 5,000 भुरग्यांक मील दितलो. हेरांक बायलां गट. गोंयच्या सुमार 5,000 भुरग्यांक मिड डे मील पुरवण आता गोंया भायल्या संघटना कडच्यान. मंगळारा 5 बिडरांनी प्रक्रियेत वांटो घेतलो. गोंयचो एक बिडर आशिल्लो ताणें हे प्रक्रियेत वांटो घेतलो ना. NGO आनी CSSO कडच्यान शिक्षण खात्यान इत्सा प्रस्ताव मागिल्ले. स्क्रुटिनी आनी हेर प्रक्रिया करून सप्तकभरात सरकार निर्णय घेतले. बिडरात स्त्री शक्ती, घनश्याम सेवा समिती, बेंगलोरचे अक्षय पात्र फाउंडेशन, नॅशनल फेडरेशन ऑफ फार्मर्स प्रोक्युरमेंट प्रोसेसिंग अँड रिटेलिंग कोऑपरेटिव्स ऑफ इंडिया आणि केंद्रीय भंडार हे 5 बिडर. 5 जाणांनी बीड केला. तातूंत स्त्री शक्ती, घनश्याम सेवा समिती, अक्षय पात्र फाउंडेशन बेंगलोर, नॅशनल फेडरेशन ऑफ फार्मर्स प्रोक्युरमेंट प्रोसेसिंग अँड रिटेलिंग कोऑपरेटिव्स ऑफ इंडिया आणि केंद्रीय भंडार असे 5 जाणांचे हे आसा बिड्स आसा. 5 जाणांनी एप्लाय केला. तातूंचे आज 2 जाण आयिल्ले, 2 फॉर्म्स आयिल्ले. एक स्त्री शक्ती हे दिल्लीचे ऑर्गनायझेशन आणि अक्षय पात्र फाउंडेशन बेंगलोर. दोगांनी प्रेजेंटेशन दिलां आणि ते आतां डावनलोड बी करून आमी सगळ्यो तांचे डॉक्युमेंट्स कितें जाता ते स्क्रुटिनी करतले आनी कोण क्वॉलिफाय जाता ताचे डिसिजनाक गव्हर्मेंटाक आमी एप्रोच करतले. सरकार 1,63,000 भुरग्यांक मिड डे मील दिता. मेन बिडर 5 भुरग्यांक मील दितलो. बाकीच्या भुरग्यांक बायला आब मजत गट मिड डे मील दितले. कितल्या भुरग्यांक मिड डे मील? 5 जाण, 5,000 भुरगे. 5,000. खंयच्या एरियेंतले ते अजून पर्यंत काय फायनलायज जावना. पूण मदीं जेन्ना थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी आपल्याक शक्य ना म्हणून सांगलें की आमी बंद करतलीं, आमकां खरेंच परवडना, तेन्ना आमी हाजेर विचार केल्लो. 5,000 भुरग्यांक मिड डे मील कसो दिवपाचो. एक तर ड्राय कितें तरी घेवपाचें, नाजाल्यार NGO खंय तरी रोपीन करपाचें. आनी त्या भायर आमकां PAB प्रोग्राम एडवायजरी बोर्ड मिनिस्ट्रीचो, सेंट्रल मिनिस्ट्रीचो, तांणी आमकां सजेस्ट केला की तुमी एक्सप्लोर करा पॉसिबिलिटी नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशनाक इनवॉल्व करपाचें. आनी आतां बाकीचे महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप बाकी जाग्यार घालता ते चालूच उरतले? चालूच उरतले. ते चालूच उरतले. टोटल कितली भुरगीं सर? टोटल आमी 1,63,000 भुरग्यांक मिड डे मील सप्लाय करता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि साहिल मांद्रेकार. पेडणे एक्सायजांतल्या 28 लाखांच्या स्कॅमात 3 कारवाय. एक्सायज कमिशनराच्या तपासा उपरांत 2 मोठे अधिकारी आणि 1 UDC सस्पेंड. ह्या स्टाफान 77 लोकांक बोगस लायसनां दिवन 28 लाख रुपया लाटले म्हूण बोवाळ सुरू जाल्लो. खात्यान 28 लाख आणि जुऱ्याचे 10 लाख वाशील केल्यात. फुडलो तपास चालू आसा. असो स्कॅम आशिल्लो जाल्यार आमचे काँग्रेस सरकार आशिल्लें जाल्यार पयले ताका सस्पेंड करपाचो. सस्पेन्शन ना, ताका ट्रान्सफर केलो. नंबर 2, पयशे रिकवर करतले म्हूण इतली गॅरंटी आहा सरकारा हातीन, म्हणल्यार ते जाणात पयशे खूंय आसात, ते काटले दितले आनी तो बरो दितलो. वॉट एल्स कॅन आय से? पार्क केले ते कडेन, हे बॅग घेतले परत, पयशे बत्तले आनी सांगता रिकवरी जाली. चोर तो चोर. This is a theft, criminal misappropriation by a public servant, which is a criminal act. First thing they should arrested him. Arrest केले तो सगळे सांगतलो कोण आनी कोण आहात सगळे रॅकेटान, तांकां नाका. गोंयांत 37व्यो नॅशनल गेम्स अंदू ऑक्टोबर-नोव्हेंबरात. इंडियन ऑलिंपिक असोसिएशनान दिल्ले म्हायती प्रमाण 25 ऑक्टोबर ते 9 नोव्हेंबर अशें गोंयचें शेड्यूल थारलां. लोगो आनी मॅस्कॉट लॉन्च गोंयांत जाल्यात. इन्फ्रास्ट्रक्चराचेरूय निमाणे पावंड्या वयलें काम नेटान चालू आसा. एकूण 43 वेगवेगळ्या खेळा प्रकार सर्तींनी आसतले. गोंय 37th नॅशनल गेम्सा खातीर प्रिपेर्ड आसा. जे आमचे 28 वेन्यू आज आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसात, त्या 28 वेन्यूचेर जवळ जवळ 43 ज्यो डिसिप्लिन्स ज्यो आसतल्यो, ज्यो गेम्स ज्यो आसतल्यो त्यो जातल्यो.
हो एकंदरीत 18 दिसांचो हो कार्यक्रम जावन आसात. जितले जितले वेन्यूज आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसात ते फक्त रिफर्ब करपाचें काम आज सध्या सुरू आसा. आनी म्हाका दिसता एट द मॅक्स आनी तेजे पयलू हांव एक गोश्ट सांगता, जो पर्यंत नॅशनल गेम्स किक ऑफ जायना तो पर्यंत बारीक ना बारीक कितें तरी थंय रंगारंगड किंवा बाकीचे ब्रँडींग हे सगळे काही गोष्टी चालू आसतल्यो. पण एज फार एज इन्फ्रास्ट्रक्चर मेन इन्फ्रास्ट्रक्चर इज कन्सर्न आमी ऑगस्ट एंड म्हणल्यार सगळं म्हणजे पेंटींग बाकी सगळी ती क्लिनींग हे सगळे काही गोष्टी करून आमी रेडी उरताले. आनी आमी जवळ जवळ ऑक्टोबरांचो 1 ते 25 तारीख म्हळ्यार आमी एक चिलिंग टायम दवरलेलो आसा. येदाचित मुखार आमकां एक्सप्लोर करता आसतना काही गोष्टी जाणवल्यो जाल्यार त्यो थोड्योश्यो अपग्रेड करपाच्यो नॉट इन टर्म्स ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर इज कन्सर्न. ताजें ओवरलेसाचें ब्रँडींग म्हणू नाकात, ती सजावट म्हणू नाकात किंवा आनी कितें आमकां लागतलें ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आसात. इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा पळय न्ही तें आमी ऑलरेडी आमचे तयार आसात. एक्सेप्ट द ओवरलेस म्हणल्यार कितें, ज्यो आवटडोअर ज्यो गेम्स आसात जांकां कॉम्प्लेक्साचे भितर ते गेमी जावपाक शकना अश्यो त्यो गेम्साचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी त्या गेमीक एक 15 दीस असं म्हणल्यारूच आमी करतले, कारण ते आतां सगळें करून कांय अर्थ ना. गोंय जो ऑक्टोबर म्हणटात किंवा नोव्हेंबर म्हणटात हो एक पीक सिजन जावन आसात आनी आमकां डेट फायनल करपा खातीर आमकां इंटरनॅशनल कॅलेंडर पळोवचें पडटा. आता पळोवया निकतीच आयिल्ली खबर. पणजे हांगा कॅफे भोसले सायटीक कासा मोडेना म्हणून एक बार एंड रेस्टॉरंट आहा. तेका 7 सुमार फायर ब्रिगेडीक कॉल येयलो की थंयसर उजो लागला म्हणून. पयलीं उजो लागलेलो पण कोणाक काय कळोंक नासलें. तेन्ना कॅफे भोसलेचे सगळे स्टाफ आहा तेंच्यांनी वचून तेंच्या रेस्टॉरंट आहा पळय तेंच्या स्टाफाक सांगलें की तुमच्या हॉटेलांतल्यान धुंवर येता म्हणून. तेन्ना वचून पळयलें की फाटल्यान तेंची किचन सेफ आसले पण फुडल्यान रिसेप्शना कडल्यान तेंच्यांनी उजो पेटपाक स्टार्ट केल्लो. पण तेंच्यांनी कंट्रोल करपाचो ट्राय केलो. मात उजो इतको व्हडलो आसलो की टोटल तेंचे वयले AC रेस्टॉरंट आहा ताका उजो लागलेलो. तेंच्यांनी फायर ब्रिगेडीक कॉल करून आतां पर्यंत फायर ब्रिगेडीन हो उजो कंट्रोल केल्लो. स्टुडंटां खातीर लौकीक शिलकार आनी उपकार पळय. बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेची राज्यसभेचेर वचपाची तयारी पक्षान जबाबदारी दिल्यार घेवंक तयार म्हूण तो उलयलो. लोकसभा राज्यसभेच्या उमेदवाराची नांवां खंय वयल्यान फायनल जातात. लोकसभेच्यो वेंचणुको जाहीर जाल्यो काय उमेदवारांची नांवां खंय थारतली. पक्ष दिता ती जबाबदारी घेवंक बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडे तयार. राज्यसभेतूय वचपाची तयारी. कसं आहे की जबाबदारी आम्ही स्वीकारूच पण ते ऑफिशियली जे हे असतं ते अजूनपर्यंत त्या संदर्भात सुद्धा ऑफिशियली नाव वगैरे जे आहे तो प्रोसेस असतो. तो पूर्ण प्रोसेस केंद्राकडनं आल्यानंतरच त्याच्यावर एक्झॅक्ट जे पोझिशन काय असेल ते कळेल सर्वांना. तुमच्या नावाचे जोरदार चर्चा चालू आहे. बाकी सगळ्यांचे कशें जाता की सगळ्यांक दिसता की बरेच जण उलयता आसतात पण जोपर्यंत ऑफिशियली येना तोपर्यंत त्याच्यावर भाष्य करप बरोबर दिसता. आता तुम्ही गेल्ले दिल्ली तेन्ना कितें उलोवप जाल्लें काय जावन आसलें उलोवप. रेजिनाल्ड सरकारात वांटेकार ताचे आड जाहीर उलोवप सारकें न्ही म्हूण खंय कार्यकर्त्यांक सांगला. रेजिनाल्ड हा आपल्या सरकाराचा भाग आहे त्यामुळे त्याच्या बरोबर त्याच्या विरोधात एखादं पत्रकार परिषद वगैरे घेणे चुकीचं आहे. तुम्हाला काही अडचण असेल तर माझ्याशी तुम्ही बोला. आणि त्यामुळे ही इज नॉट अवर ओपोनंट. तो आपल्या सरकारामध्ये सहभागी आहे. आपल्या IDC कॉर्पोरेशनचा अध्यक्ष आहे आणि त्यामुळे पार्टीचं काम करणं वेगळं आणि एखाद्यावर टीका करणं वेगळं. पार्टीचं काम आम्हाला कोणी अडू शकत नाही कुठेही करायला. त्यामुळे आम्ही 100% सगळ्या मतदारसंघात पार्टीचं काम करणारच. पण ते करतेवेळी एखादा जर आपल्या सरकारामध्ये सहभागी असेल तर त्याच्यावर टीका वगैरे नाही करायची. राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगण, मिझोराम ह्या 4 राज्यांनी अणुवेंचणुको जावपाच्यो आसात. राजस्थानाचे जोधपुरांत गोंयचे 10 कार्यकर्ते अल्पकालीन विस्तारक म्हूण 7 दिसांक वतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या मेरा बूथ सबसे मजबूताक गोंयच्यान खंय बरो प्रतिसाद. गोंयचे कार्यकर्ते तांकां जोधपूर राजस्थान जोधपूर ह्या सिटी भितर वयतले आणि फाल्यां पासून ते तांकां जे क्षेत्र दिल्लें आसा त्या शक्ती केंद्राचेर ते काम करतले आणि त्यामुळे 7 दीस तांच्यांनी हे काम करपाचें आसा आणि त्यानंतर 5 तारखेर ते थंयच्यान भायर सरतले. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. सरकाराची एप्रेंटिसशीप स्कीम हो मोठो जुमला. सरकाराचे फटीक लोकांनी बळी पडचे न्ही. विरोधी पक्ष फुडारी युरीचो उलो. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे कितें जालें काय म्हूण प्रश्न. काँग्रेस मिडिया मुखार.
येता ते विधानसभा अधिवेशनात विरोधक एकठांय म्हादय मायनिंग लिनियर प्रकल्पांचेर जाप विचारतले. सरकारान खंय इव्हेंट मॅनेजमेंटार 500 कोटी कट दिले. Madai being the most important, since there is absolutely nothing on the withdrawal of the DPR. Miningache je म्हाका दिसता सरकारान in the last session in his speech he announced that he would get 800 crores of income through mining. It is a sorry state of affairs. आणि एक जुमला जे मुखेलमंत्री नाना पयर इलेक्शन होणे म्हणजे 30 जुना सांगला की 10,000 नोकऱ्यो मेळटल्यो म्हणून to this public and private sectors. They are only fooling the people of Goa. This is the tradition now. It has become a tradition. आणि चीफ मिनिस्टरान म्हाका एक हाऊसान एक उतर दिलेलें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इम्प्लिमेंट करतलो म्हणून. कित्याक तो हे स्टाफ सिलेक्शन इम्प्लिमेंट करना? Coming to Lok Sabha, we have already started our preparations. So at grassroots level, for booth management and all, which was not happening, that we have already started. रामनाथीचे देवस्थानाचे पुनरुद्धाराचे काम पावंड्यान जातले. पहिल्या पावंड्याच्या कामाची सुरुवात गोकर्ण पर्तगाळ मठाधीश विद्याधीश तीर्थ स्वामीचे हातान शिलापूजन करून केली. ते आधी स्वामीची पाद्यपूजा झाली. ह्या इतिहासीक खिणाक सगळे महाजन कुळावी भजक आणि मठाचे अनुयायी तीर्थप्रसादाक आशिल्ले. की हांगा मस्तीतल्या अडचण जाल्या, खूपशे प्रयत्न केले, अनेक कमिटीन प्रयत्न केले, खंयचेच ना खंयचे निमित्तान चुकता आशिल्ले, किंतु आता कमिटीन इतले पर्यंत येवन पाविल्लो आसा. आता संपूर्ण पावता. फर्स्ट स्टेज जाले कसन तांगेले एप्रुवल्स आनी लोक आशिल्ले ते टू एप्रुवल्स तांकां प्राप्त जाले. बट आता कन्स्ट्रक्शन जावपाक एक्झिक्युशन जावपाक त्यातून आयच्या दिवसाक आमी हांगा शिलापूजन एक आयिल्लें आसा. कारण कसन की म्हळ्यार आमगे कृष्ण खंयचे तिथीक जन्माक आयिल्लो? अष्टमी. आनी आज कसन आसा? अष्टमी आसा. कृष्णान अष्टमीक जन्म आयिल्ल्या निमित्तान पांडवांक कसन प्राप्त जाले? विजय प्राप्त जाले. तशीच तुमगेले वैकेचे अष्टमी दिवसाक शिलान्यास पूजन केल्ल्या निमित्तान तुमगेले हे कार्याक विजयश्री प्राप्त जावपाक मेळटली. आयच्या दिवसाक म्हापशेच्या तारक आरोलकाराक हायकोर्टाची थकाय. तारकाची ओबीसी सर्टिफिकेट व्हेरीफाय करूंक न्हयकार दिवपी कास्ट स्क्रुटनी कमिटीची 5 मेयाची अर्द हायकोर्टान रद्द केली. शार उदरगत संचालकान तारकाक नगरसेवक म्हूण अपात्र थारावपाची अर्द रद्द. ह्यो अर्दी रद्द जाल्यो तरी संबंधीत अधिकाऱ्यांनी तारक आरोलकाराचे जातीचे दाखल्याचे दाव्या विशीं फेरविचार करूंक शकता अशें कोर्टान स्पश्ट केलां. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.